काँग्रेस फुडारी राजेश वेरेणकार हांणी डॉक्टर केतन भाटीकर हांच्या अकाली निधनाचेर गडद दूख व्यक्त केला. डॉक्टर केतन हे आपले भुरगेपणाचे इश्ट आशिल्ले आणि तांणी सदांच लोकांखातीर, खास करून भलायकी संबंधित अडचणींच्या वेळार मोलाचे काम केला, अशें तांणी सांगले. हो आपल्या जिवितांतलो सगळ्यात कष्टाचो आणि दुख्खाचो वेळ असल्याचे सांगून वेरेणकार हांणी त्यांच्या कुटुंबाक हे व्हड संकट सोंसपाची शक्ती मेळू अशी प्रार्थना केली. काँग्रेस पक्षाचो सहकारी आणि फोंडेचो एक बरो सामाजीक कार्यकर्तो डॉक्टर केतन भाटीकर हांचे एक ट्रॅजेडी अशें एका हितून खंय तरी वाटेर दांडेली आसतना ताका सोरोप चावलो आनी ताचें निधन जालें. खूब मनाक वायट दिसलें. आतां एक फोंडेचो तो फोंडेच्या वाठारांत ताचें बरें कार्य म्हणजे जाल्यार तें म्हणटा ताणें कोविडान केल्लें काम. कोविडानूच न्हय जाल्यार तो सदांच जे खास करून जांकां मेडिकल इमर्जन्सी केन्ना केन्ना लागताली तेन्ना तो धांवून वतालो. काल सुद्दां हांव ताजो एक पोस्ट पळयतालो, खंय तरी ब्लड कोणा तरी घेवन येता ताजे मदीं सुचून, म्हणजे अशें केन्ना जर ओडलो जाल्यार तो लोकांक धांवून वतालो. सो अशें ह्या म्हज्या मित्राचें निधन जालें आनी खूब म्हणजे एक जिवनांतलो आमच्या आतां म्हणटा जिवनांतलो एक वायट काळ असो हांव म्हणूंक शकता. आनी हांव एक ताका म्हज्या तर्फे म्हज्या कुटुंबिया तर्फे हांव ताका श्रद्धांजली अर्पण करता. आनी त्याच बरोबर ताजे जे आई वडील आसा, ताजे वडील खास करून म्हाका ट्युशन दिताले तें हांव केन्ना विसरूंक शकना. 5वी ते 10वी हांवें ताजे कडल्यान ट्युशन घेतलां. आमचे राजकारणा पेक्षा ताजे कडेन घरगुती संबंद आशिल्ले सुरवातीच्या काळार. म्हाजे वडील, ताजे वडील आमगेर येवप वचप. सो तेंच्या त्या आई वडिलांकूय म्हाका दिसता देवान शक्ती दिवची. हें जे तांकां एक तेंचेर जो आघात जाल्लो आसा तो आघात सहन करपाची तांकां देवान शक्ती दिवची. काळ खूब कठीण आसा. म्हाका समजता की तांची आज मानसिकताय कितें आसतली ती. परत एकदां तेंच्या आत्म्याक शांती लाभो अशें हांव मागतां. तुमच्या बरोबर हे काँग्रेसीनूय ते हालींच म्हणटा जॉयन जाल्ले ते रावपाक म्हणटा प्रयत्न जालो, पण इलेक्शन खंय तरी हें जालें आनी आयज खंय तरी तेंचें पिटिशन फायल केल्लें तेजें आयज खंय तरी हेरिंगूय आशिल्लें. सो कितें दिसता म्हणल्यार आमी बाय इलेक्शन जेन्ना जालें तेन्ना काँग्रेस पक्ष मुखार दवरून हांव आनी तो एकत्र आयिल्ले आनी आमी दोगांयनी एकत्रीत काम केलें. आनी एक पूर्व नियोजीत म्हणा नाजाल्यार कायदेशीर बाबी लागून तें इलेक्शन कॅन्सल जाल्लें, तेजेर हांव भाश्य करना. पूण विजया कडेन आमी जवळ पावल्ले. विजय हो निश्चित दिसतालो अशें लोक सगळे उलयताले. तेन्ना पयर सुद्दां म्हाका एक पत्रकारान विचारलेलें, तेन्ना म्हटलेलें की तुमी फुडें तुमची वाटचाल कशी आसतली राजकीय. तेन्ना हांवें म्हटलेलें की भाटीकार आनी हांव एकत्र आसतले, दोगांय भितरले कोणाकूय तिकेट मेळून एकत्र आसतले अशें. तितून राजकारण आज कितें आसा, हें आज जी घटना घडल्या ही राजकीय पलीकडची घटना. खंयच्याय मनशाचेर जेन्ना असो आघात जाता ही मानसिकताय दाखोवपाचो आज दीस. तेजेर हांव राजकारण कांय जास्त उलोवंक सोदिना ह्या गोश्टीर. येस.